हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आमच्या गोंयान खूब असे एक्टिविस्ट आहा जे आपलो स्वताचो टायम दिवन स्वता पयशे मोडून लोकां खातीर वावर करता। अशातले एक आमचे बाय फिडॉल, माजोड्डेचे बाय फिडॉल, जे सदांच तेजो प्रयत्न आसता आपल्या गांवाचे बरें जावपाचें, गांवांत कितें चुकीचें घडटा तेचेर ते उलयता आनी सदांच कसलेय मुद्दे घेवपाक फुडें आसता। आमी हालीं तेचे बायट्स पळयता, तेची समाज सेवा पळयता, पूण तेची आनी एक तरेची जी समाज सेवा आहा ती कोणाक खबर ना। कितें हांव एक दीस तेंच्या घरा गेल्लो आनी घरा वचून जर पळयलें जाल्यार घराच्या भायर कितलेशे केजी आहात आनी ते केजींनी तेणी कुत्र्यांक दवरले आनी ते कुत्रे कसले तेणी घरान पोसलेले न्हू, जे कुत्रे भायर असतात न्हू फिश मार्केटान नाल्यार आनी खंय रस्त्यार आनी जेंकां एक्सिडंट जाता आनी तेंचो कोणाचो पांय मोडटा भेंड मोडटा ते कुत्र्यांक घरा हाडून स्वताचे पयशे मोडून कितें हे फिडॉल तांकां ट्रिटमेंट दिता आनी तांकां बरें करता आनी तांकां पोसता। आयज फिडॉलाच्या घरा कमीत कमी 60 ते 70 कुत्रे आसात आनी 30-35 वयर माजरां आसात आनी सगळ्यांक तेणी ट्रिटमेंट दिवन बरी केल्लेली आसा। अशेय कुत्रे आसा जेंकां दोळे ना, दोनूय दोळे ना, त्याय कुत्र्यांक कितें ते घरा कडेन पोसता आनी तांकांय टायम दिता। आनी थोडे कुत्रे अशे आहा जे जेंची दातकटी आहा ती गेल्लेली आहा आनी तांकां जेवण जेवपाक मेळना, तांकां स्वताच्या हातीन जेवण रांदून स्वता भरयता। आनी एक कुत्रो असो आहा जेका 7 वर्सां जालीं ते आयज आजून हातीन भरयत आसा। अशे खूब आमच्या समाजान कमी लोक आसता जे मन जाती बद्दल तांकां इतलो मोग आसता। ओके, म्हाका पळोवन सुद्दां आय एम ऑल्सो डॉग लवर, पूण इतलो न्हू फिडॉला भशेन न्हू। आनी फिडॉला भशेन तांकां परत परत डॉक्टरा कडेन वेटा कडेन व्हर, परत तांकां ट्रिटमेंट दी, सर लाय, पारो व्हायरस जालो जाल्यार तेंच्या फाटल्यान धांव। हे इतलें डेडिकेशन म्हाका जाल्यार दिसना कोण दिवंक शकता कशें। खरेंच बाय फिडॉल, तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा। ह्या मन जाती बद्दल तूं इतलो जो मोग दाखयता न्हू, कितें देव तुका सदांच पावतलो। हांव म्हाज्या वाटेन हांव तुका एक शाबासकी दिवंक सोदता एक कवितेच्या मार्फत, आनी ही कविता हांवें तुजेर बरयल्या। माजोड्डेचे बाय फिडॉल, कवितेचें नांव माजोड्डेचे बाय फिडॉल। गांवा खातीर ते झगडटा, अन्याया विरुद्ध उलयता, ग्रामसभेन सगळ्यांक घाम काडटा, तेचे प्रश्न आयकोन पंच सरपंच भियाता, तेचे प्रश्न आयकोन पंच सरपंच भियाता। ना तेका पावता, आपणा कडेन जाता ती मदत करता, समाजा खातीर बरो वावर करता, गांवांत कितें चुकीचें जाता थंय निशेध करपाक सदांच फुडें आसता, गांवांत कितें चुकीचें जाता थंय निशेध करपाक सदांच फुडें आसता। तेचें घर जाला प्राणी संग्रहालय, कितलेच प्राण्यांक दिला तेणें आश्रय, कितल्याच प्राण्यांक दिला तेणें आश्रय। जगा वयली कुत्री माजरां घरा हाडटा, स्वताचे पयशे मोडून तांकां ट्रिटमेंट दिता, आपल्या फॅमिली भशेन तांकां पोसता, आपल्या फॅमिली भशेन तांकां पोसता। अशे आमच्या समाजान खूब कमी लोक आसता, अशे आमच्या समाजान खूब कमी लोक आसता जे निस्वार्थपणान काम करता, दुसऱ्याचे सदांच बरें चिंतता, पशु पक्ष्यांचेर मोग दाखयता, पशु पक्ष्यांचेर मोग दाखयता। फिडॉलाक हांव हालींच वळखता, आमच्या वांगडा ते एक्टिविजम करता, गोंयचे कशें बरें जातलें हो तेचो विचार आसता, कोणाचेर अन्याय जालो जाल्यार ताका खूब राग येता, पोट तिडकीन आपलो टायम दिवन ते वावर करता, पोट तिडकीन आपलो टायम दिवन ह्या समाजा खातीर ते वावर करता। गोंयकारांक सांगता, असलो एक्टिविस्ट जेन्ना तुमच्या गांवांत आसता तेन्ना तुमी ताका साथ दिवपाची गरज आसता। राजकारण्या पेक्षा एक्टिविस्ट खूब बरो आसता, ताका कसलो स्वार्थ नासता, ताका कसलो स्वार्थ नासता। फिडॉलाच्या घरा 71 कुत्रे आसा, फिडॉलाच्या घरा 71 कुत्रे आसा, 35 माजरां आसा, कोणाचे पांय मोडलेले आसा, कोणाचे भेंड मोडलेले आसा, कोणाचे दोळे गेल्लेले आसा, एकट्याचे तर दोनूय दोळे गेल्लेले आसा। अशे तरेन बरे नासलेल्या कुत्र्यांची सेवा आयज ते करीत आसा, अशे तरेन बरे नासलेल्या कुत्र्यांची सेवा आयज ते करीत आसा। खरेंच ताका आमी शाबासकी दिवपाची गरज आसा, खरेंच ताका आमी शाबासकी दिवपाची गरज आसा। जो मन जातीचेर माया दाखयता तो खरोच देवरूप आसता, ताका सदांच देवाचो साथ आसता, देवूच ताका ताकद दिता, देवूच ताका ताकद दिता। असले सगळे करतलो जाल्यार ताकद जायी आनी ती ताकद खंयसून मेळोंक शकता, देवूच दिवपाक शकता। बाय फिडॉल, देव तुजें सदांच बरें करतलो, बाय फिडॉल, देव तुजें सदांच बरें करतलो। जेजू तुका आनी तुज्या फॅमिलीक आशिर्वाद दितलो, जेजू तुका आनी तुज्या फॅमिलीक आशिर्वाद दितलो। तूं जे आयज हो वावर करता
तूं जे आयज हो बरो वावर करता तेचें बरें फळ तुका आनी तुज्या फॅमिलीक दितलो. देव तुका सदांच पावतलो. देव तुका सदांच पावतलो. आशिर्वाद तुका. देव बरें करूं.